आयच्या सोबानी जर देवाक मानवना तसली कामां आसत तर ती बंद जातली. मोगळ आयकुप्यानो, आयज आमी 16व्या आविसराच्या उरलेल्या ओळींनी पळोवया आणि ताच्या उपरांत आमी 17व्या आविसरांत पळोवया. तर पयले सुवातेर आमी वाचूया दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 16वो आविसर आनी 9वी ओळ. आनानी आणी आसाक म्हटलें, देवाचेर विस्वास दवरणाऱ्या ओस्तोऱ्यांक आनी दादल्यांक देव सोदता. इश्टानो, देवाचेर पूर्ण विस्वास दवरणारी मनशां आमी जावंक जाय. तर तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात? तुमी तुमचो धर्म सोडचो अशें हांव म्हणना. तर देवाच्या उतराची व जिवंत देवाची तुमकां वळख आसा काय ना हेंच हांव तुमकां विचारतां. देवाचो मोग तुमी केन्ना चाखला काय अजूनय तुमकां जिवंत देवा संबंदी कांयच खबर ना? इब्रिवांक बरयल्ली चीट 11वो आविसर आनी 6वे ओळीन अशें बरयल्लें आसा. भावार्थाविरीं कोणाच्यानूच देवाक मानूंक जायना. देवाशी वेतेल्यान देव आसा आनी आपणाक सोदता तांकां तो इनाम दिता म्हूण भावार्थ दवरूंक जाय. तशेंच इब्रिवांक बरयल्ली चीट 12वो आविसर आनी 1ली ओळ आमी वाचूया. तर आमी सोरभोवतीं इतल्या मनशाची गोवाय पळोवन सगलो भार आनी आमकां वेडो घालता तें पातक पयस करुया आनी धांवूंक सुरू केलां तें थिरायेन चालू दवरुया. इतलेंच म्हत्वाचें न्हय तर विस्वासान जियोपूय गरजेचें जावन आसा. इश्टानो, आयज अशे जायते क्रिस्तांव लोक आसात की तांकां भावार्थान चलोंकूच नाका. तांकां देवाच्या उतरा प्रमाणें चलोंकूच नाका. अशें जर जालें जाल्यार आमचें जिवीत कशें वाडूं येता? आमी देवाची खुशी कशी करूं येता? देवाच्या मोगान आमी रावूंक जाय. क्रिस्त आमचे भितर दिसूंक जाय. देवाचो मोग जर आमचे भितर ना तर ही आमची कूड कित्याकूच उपकारना. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 16वो आविसर आनी 10वी ओळ. ही गजाल खऱ्यांनीच अजापाची अशी जावन आसा. आसा राजान ती धमकी मानून घेतली ना, कारण ताणें ताजेर विस्वास दवरूंक ना. तो देवाचेर पात येवन रावूंक नासलो आनी देवाचेर ताजो खरो विस्वास नासलो. इश्टानो, एका वेळार देवाचेर खूब विस्वासान तो रावपी मनीस जावन आसलो. ताजें उतर वाचप हें म्हत्वाचें जावन आसा. ताजेशी प्रामाणीकपणान चलप हें म्हत्वाचें जावन आसा. जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे करता तो लॉजीक पडना. आसा राजान आतां आपणाचें जिवीत बदललेलें आसलें. आयज आमच्या मदें जायते जाणकार लोक आसात, पूण तांचें जिवीत कशें आसा? देव भिरांतीचें तें जावन आसा काय ते संवसाराक लबदल्ले जावन आसात? दोनया जेजून आपणाचें जिवीत बेश्टेंच ह्या संवसारान वपूंक ना. जण एकल्याच्या पातका पसत ताणें आपणाचो जीव दिलो. कित्याक लागून आयज जायते जाण देवाचे व्हड चाकर जावंक पावले. आमच्या देशान पासून देवाची सेवा करणारे जायते लोक आसले. तातूंतल्या थोड्याची नांवां हांव तुमकां आयज ह्या सुवातेचेर सांगतां. साधू सुंदर सिंग, पंडिता रमाबाई, नारायण वामन टिळक, कृष्णराज हांचें सगळें जिवीत भावार्था उदेशींच ह्या संवसारान आमकां पळोवंक मेळटा. ताणें केल्लो वावर आयज पासून चालू आसा आनी तांचो वावर खूब सुंदर जावन आसा. आयज देवान तुका आनी म्हाका विचून काडला
कित्या पासत ताजो वावर करचे पासत आमी ताजो वावर करूंक जाय. देव तुका खंयचेय सुवातेचेर उपेगांत हाडूंक सोदता, पूण देवाचो वावर तूं सोडी नाका. ज्या तरेन देवान तुका तो वावर दिला त्या प्रमाणे तूं कर. देवाची बेसांवां तूं भरपूर घेतलो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 16 आविसोर आनी 12 ओळ. देवान ताजेर व्हड दुयेंस धाडलें आनी ताजें दुयेंस उपरांत व्हड जावंक पावलें. आनी अशेच परिस्थितीन आसा वो राजा देवाशी आयलो ना, तर ताणें आतां वैजाचो आदार घेतलेलो आसलो. मोगाळ भावबणानो, वैजा कडेन वचप हातून कांयच चूक ना, पूण तो देवा कडेन आयलो ना ही गजाल म्हत्वाची जावन आसा. भावार्थ्यान, दुयेंसाच्या वेळार वैजा कडेन वचूंकूच जाय. जितलें वैजा कडेन वचप म्हत्वाचें जावन आसा तितलेंच ताणें देवाशी येवंक जाय. हेंय म्हत्वाचें जावन आसा. मोगा इश्टानो, विज्ञान आमकां सांगता की मनशाची 60% जी दुयेंसां आसात ती मनशाच्या वायट कारणां उदेशी म्हणजेच मनशाच्या पातका उदेशींच ती घडून येता. ती ताच्या कुडी वरवीं घडून येता, कारण तांणी आपणाची कूड जशी जाय तशी सांबाळूंक ना. त्याच पासत मनशाचेर दुयेंस पिडा येवंक पावता. आनी पवित्र पुस्तकूय आमकां हेंच सांगता. पातक हें मनशाचेर मरण हाडटा. आयज जायतो लोक ह्या संवसारांत दुयेंत आसा. कितलेशेच जाण आतुनाचेर आसात. तातूंतले कितलेशेच जाण देवाचेर भावार्थ दवरून उठलेले आसात. थोडे आजुनूय बरे जावंक ना. तांकां हांव हेंच सांगता, ताणें पूर्ण आपणाचें जिवीत दोन जेजू क्रिस्ताच्या हातांत घालचें. आपणाचें पातक कबूल करचें. आपणें केन्ना कितें केलां हाजें सगलें बोगसणें मागचें. तेन्नाच तांच्या भावार्था प्रमाणे ती बरी जावंक शकता. जाकोबान बरयल्ली चीट 5 आविसोर आनी 14 ओळ. तुमच्या मदलो कोणीय दुयेंत आसा, ताणें सोबेच्या वडिलाक आपोवचें आनी ताणें दोनयाच्या नांवान ताका तेल लावचें आनी ताचे पासत मागणें करचें. जाकोब म्हणटा, 2 गजाली आमी करूंक जाय. दुयेंत आसलोल्या मनशा पासत पयले सुवातेर मागणें करूंक जाय, म्हणजे आमी देवाशी वचूंक जाय. आनी दुसरी गजाल, दोनयाच्या नांवान दुयेंत आसलोल्या मनशाक तेल लावंक जाय. मोगा बाबणानो, तें तेल म्हणजे कितें जादू न्हय वो धर्मीक गजाल न्हय. तें जावन आसा एका वखदा सारकेंच. त्याच प्रमाणे तेलाचो उपेग त्या सुवातेचेर करचो अशें सांगलेलें आसा. आमी तेलाचो उपेग करतात. कोणाची तकली उसळटा जाल्यार आमी तकलेचेर म्हणजेच माथ्याचेर तेल घालता, म्हणजे तेल आमची कूड थंड करता. आयज अशे तरेन आमकां मागण्याची गरज आसा, पूण आमी देवाचेर पूर्ण विस्वास दवरूंक जाय. अर्द्या विस्वासान मागलेलें मागणें देव केदींच आयकना. देवाक जाय आमी आमचो पूर्ण भावार्थ ताजेर दवरलेलो. आमी आमच्या येवजणेन चलचें न्हय, तर देवाचे येवजणेन चलचें. देवाच्या उतरा उद्देशी आमी सगलें करूंक शकता. फिलिपकारांक चीट 4 आविसोर आनी 13 ओळ. मोगा इश्टानो, भावार्थान चलप म्हणजेच देवाचेर पातयेवन चलप. आमच्यो गरजो आमी सदांच देवाशी घालप आनी ताजेरूच आमी पातयेवन रावप आनी मागणें करप. तेन्नाच तो आमच्या सगल्या गरजांक आदार दिवंक शकता. पूण आमकां तितलोच भावार्थ आसूंक जाय. भावार्था विरीत आमी देवाक पळोवंक शकना. देव आपणाच्या येवजणे प्रमाणे आमकां जबाब दिता. आमचे मागणें आयकता. तो आमकां जाय त्या प्रमाणे जबाब दिना, तर तो ताजे खुशे प्रमाणे जबाब दिता. जर आमी आमचो सगळो भार ताजेर घातलो तरूच तो आमकां व्हड जिवीत दिता. आमच्या जिवितांत तो काम करूंक पळयता. आयज आमी सगळे जाण प्रामाणीकपणान, खालतीकायेन, ल्हानविकायेन
ताजेशी येवंक जाय, ताका सोदूंक जाय, ताका उलो मारूंक जाय, आमचें जिवीत कबूल करूंक जाय. तेन्नाच देव आमच्या जिवितांत व्हड काम करूंक पळयता. आयज संवसारांत कितलो लोक आसा? जायतो लोक. कितले जाण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतात? इश्टानो, हांव जाणा तुका जायत्यो अडचणी आसात. देवाचें उतर पासून तुका जायते फावटी आयकूंक मेळना. कारण घरांत तुज्या जायती कटकट आसा आनी घरांतली तुजी आजुनूय साल्वार जावंक ना. देवान तांची काकूत करूं हेंच म्हजें मागणें जावन आसा. देवाच्या वेळा प्रमाणे देव तांकां थारणाचें देणें दितलो. देव तांकां सोडचो ना, निमून सांडचो ना. आयज देवान तुजी सुटका केल्ली आसा, तोच देव तांची सुटका करतलो. पूण तुजो भावार तूं उणो करिनाका. दुकान त्रासान तूं घट राव. एक दीस तांकां देव आपणाच्या वावरा पासत आपयतलो. तेन्ना तूं खूब खुशाल जातलो. तर आतां मुखार पळोवया. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 16वा आविसर 13वी आनी 14वी ओळ. आसा मेल्या उपरांत त्या लोकांनी जायत्यो मेणवाती ताका लायल्यो. ताच्या काळार जुदेवांक उठावणी पळोवंक मेवली. तो देवाचे बाराबर सदांच चलोंक नासलो. तरी पूण देवान ताचो उपेग केलो. आनी आमी दुसऱ्या इतिहासाच्या 17व्या आविसरांत पळोवया कितें घडटा. जुदाचो राजा आसा वो बऱ्या राजां पैकी एक जावन आसलो. आनी ताच्या काळांत लोकांक उठावणी आयलोली पळोवंक मेवली. आसाच्या मरणा उपरांत ताचो पूत जेहोशाफात वो राजा जाल्लो आसलो. आनी ताचें राज आतां आमकां पळोवंक मेळटलें. आनी ताच्या काळार व्हड म्हत्वाची उठावणी येवंक पावलेली आसली. ही उठावणी आसाच्या काळार जाल्ल्या उठावणे परस व्हड जावन आसली. देवान आसाच्या पुताक म्हणजे जेहोशाफाताक खूब बरे तरेन उपेगान हाडलेलो आसलो. मोगाळ आयकुप्यानो, दुसऱ्या इतिहासाच्या 17व्या आविसराची अशी खबर आसा. जेहोशाफात हाच्या काळार घडोवन आयलोली उठावणी. इश्टानो, लक्षांत दवरात, म्हणजे उगडासाक दवरात की इतिहासाच्या पुस्तकांतल्यान देव घडणेवेल्यान मनशा कडेन पळयता. आनी देवाची घडणी आनी मनशाची कामां म्हत्वाची जावन आसात. देखून त्यो सगळ्यो गजाली आमकां ह्या पुस्तकांत पळोवंक मेळटात. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 17वो आविसर आनी 1ली ओळ. तांणी इस्रायलाच्या विरुद्ध जुदाचें राज घट केलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 17वो आविसर आनी 3री ओळ. तुमकां उगडास आसतलो की ह्या आविसराच्या पयलीं इस्रायलाच्या आनी जुदाच्या लढायेची खबर आमी तुमकां सांगलेली आसली. आनी आतां आपणाच्या राष्ट्राचें बरें जावचें वो आपणाच्या राष्ट्राचो सांबाळ जावचो म्हूण जेहोशाफात व्हड काम करतालो. तो आपणाच्या देशाची काळजी घेतालो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 17वो आविसर आनी 4थी ओळ. ह्या सुवातेर तो आपणाच्या बापायच्या रिती प्रमाणे चल्लो. म्हातारपणी आसा राजा चल्लो तसो न्हय, तर तो तरणाटो आसतना जसो चल्लो आनी जशी देवाची भिरांत ताणें दवरली त्या प्रमाणे जेहोशाफात चल्लो. ताणें देवाचेर व्हड विस्वास दवरलो. इश्टानो, देवाचो मोग खूब व्हड जावन आसा. देवाचो मोग केदींच काबार जायना. सुरवातेक सावन शेवटाक पर्यंत तो तसोच आसता. तातूंत कांयच बदल जायना. आनी आयज पासून तो तसोच आसा. देवान पयलींच्या लोकांचो जसो मोग केलो तसोच आयज तुजो आनी म्हजो केलो. ताका जाय आमी ताच्या उतरा प्रमाणे चल्लेले. आसा राजा ओरुंबाक बरो आसलो आनी ताजो शेवट शेलमोडो जालो. म्हणजेच भावार्थान तो उणो उणो जायत गेलो. पूण जेहोशाफात तसो जावंक ना अशें तुमकां दिसता? ना, ताच्या जिवितांत जायते आडखळ्यो आयिल्ल्यो आसल्यो.
आनी ताचें जिवीत उपरांत बदललेलें आसलें. आयज आमचें जिवीत आमी पळयता. ज्या दिसा आमी थारण घेतलें त्या दिसा आमचें जिवीत खूब उर्बेन काम करणारें अशें जावन आसलें. पूण आयज आमचें जिवीत कशें आसा? आमी आयज शेलो मोडे जाल्ले आसात. आमच्या जिवितांत कांयच बरें पडना. मागणें आमी करिनात, देवाचें उतर आमी वाचिनात, देवाचें उतर आमी दुसऱ्याक सांगूंकूय वचना. असलें जिवीत कित्याक फायद्याचें जावन आसा? दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 17 आविसर 6 ते 9 वळींनी आतां आमी पळोवया. म्हाका दिसता लोकांक सुमूर्त शिकयणारो जेहोशाफाट हो पयलोच राजा जावन आसलो. त्या काळार गाडयांची सोय नासली आनी ताकाच लागून लेवीच्या लोकांक वेगवेगळ्या सुवातेर वयचें पडलें. आनी जेहोशाफाटान 100 व हजारांच्या आंकड्यान ह्या कामा पासत याज्ञीक पाठयले आनी ते सगळ्या राज्यांत भोवत देवाचें उतर लोकांक शिकोवंक लागले. मोगा भावणानो, हीच वाट खूब म्हत्वाची जावन आसली. ताच्या राज्यांत ह्या वरवींच उठावणी आयिल्ली आसली. आयज आमच्या समाजांत सुद्दां देवाचें उतर अशेंच लोकां मेरेन पावूंक जाय. ही आयची गरज जावन आसा. देवाचें उतर ना तर सगळे सुवातेर उचांबळाय उत्पन्न जावंक पावता. जो पर्यंत समाजांतल्या लोकां कडेन देवाचें उतर पावना तो पर्यंत उठावणी येवंक शकना. आयच्या सोबांनी जर देवाक मानना तसली कामां आसत तर ती बंद जातली. आयज जायते सुवातेर व्हड अजापां घडोवन येतात. कारण हे सगळें देवाच्या उतरा वरवीं घडोवन येता. देवाचें उतर दोनूय वाटेन पाजलेल्या तलवारी परस दारेचें जावन आसा. इब्रोवांक बरयल्ली चीट 4 आविसर आनी 12वी ओळ खूब म्हत्वाची जावन आसा. देवाचें उतर खंय पर्यंत वचूंक आपणाचें काम करता आनी कसलें काम करता आनी कितें पासून तें करता हेंच आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. मनशाची कामां कसलीं आसात? आयज मनीस देवाक वळखता तसलो आसा काय ना हें सगळें आमकां देवाच्या उतरान दिश्टी पडटा. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 17 आविसर 10 ते 12 वळींनी आतां आमी पळोवया. सगळीं देणी जेहोशाफाटाक दिल्लीं आसलीं. ती सगळीं सांबाळून दवरच्या पासत ताका व्हड गुदांव जाय पडले. खऱ्यांनीच ह्या मनशाचो देवान खूब बरे तरेन उपेग करून घेतलेलो आसलो. जेन्ना जुदेवां मदें उठावणी आयली तेन्ना ताजो परिणाम जुदेवांच्या सोर भोंवतणी आसलेल्या देशांचेरूय जावंक पावलो आनी देवाचें उतर वाडत गेलें. दाविदाच्या काळार इस्रायेलाचे दुस्मान जे जाल्ले आसले ते आतां ताजे इश्ट जावंक पावले. जेहोशाफाटा वरवीं देवाचें उतर हें सगळे सुवातेचेर पावत गेलें आनी आतां ताका जायतीं जनवरां आनी जायती गिरेस्तकाय मेवलेली आसली. पॅलेस्टायन लोकांनी ताका रुपें आनी बाकीच्यो वस्तूय धाडून दिल्ल्यो आसल्यो. हें सगळें काम देवानूच केल्लें आसलें. जेहोशाफाट आतां एक बरो राजकारणी राजा जावंक पावलो. हें सगळें घडलें इतल्याच पासत कारण जेहोशाफातान देवाचेर आपणाचो पूर्ण विश्वास दवरलो देखून. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 17 आविसर आनी 13वी ओळ. हो जरी शांतीचो काळ आसलो तरी जेहोशाफातान आपणाच्या देशाचो सांबाळ जावचे पासत सैनिकूय सांबाळून दवरलेले आसले. ताज्या सेनापतींची नांवां आनी ताजें राज आमी मुखावेल्या कार्यावळींत पळोवया.